सांगूंक सोदता की हे जे इलेक्शन्स आसा हे एक वास्को खातीर खूब इम्पॉर्टंट इलेक्शन्स आसा. सो सगळ्या लोकां कडेन मागता की इलेक्शन वोट करप हो आमचो रायटूय जसो आसा तशें आमची एक ड्युटी आसा वोट करप. आपलो वोट वेस्ट करचो न्ही कोणें, सगळ्यांनी वोटींग करचें, कित्याक वोटींग रायट हो आसा पळय हो आमकां 5 वर्सान एकदां येता, वोटींग रायट डेली येना. सो सगळ्या नागरिकां कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी येवन भायर वोटींग करचें. लोक भायर येत आसा पूण जे भितर अजून घरान आसा जाल्यार मागीर येवपा आसा. इतलेंच सांगलें की वोट चुकोवचो न्ही म्हूण. दाजी बाब, आयज तूं कॅम्पेनींग जे जाल्लें आसा, आयज तूं प्रत्येक बुथाचेर गेल्लो, तुका रिस्पॉन्स कसो मेळटा? रिस्पॉन्स सगळ्या कडेन बरो आसा. म्हणजे लोक प्रचंड म्हणजे उत्साही आसा. जरी हांगा वास्को 10 वर्सां निग्लेक्ट जालें तरी पूण एक होप घेवन लोक उत्साही आसा. लोक भायर येतात, लोक मेळटात, म्हणजे बरे पॉझिटीव रिस्पॉन्स दितात सगळे. सो म्हाका दिसता खंय तरी एक बरे मार्जिनान आमी येतले. सो वास्कोन बीजेपी हॅट्रीक करतली, कॅन्डिडेट 100 200%. फक्त मार्जीन कितलें तें पळोवपाक जाय.